हय आमचे पदाधिकारी म्हणटात पळय की रातचे टॅक्सी मेळना तेज्या खातीर ॲपाची गरज आसा. कळ्ळें तुमकां? आमचे पदाधिकारी सो कॉल्ड पॉलिटिशियन्स हांव कोणाच्या एगेन्स्ट वचना. हांव रिस्पेक्ट करता तांकां. ओके. आनी जे कोण आनी कोण आसा पळय जे रातचे गाडयो मेळना म्हणटा आतां आमी हांगासर झक मारीत झक मारता हांगासर. कळ्ळें तुमकां? आमी हांगासर झक मारता कित्याक रातचे कस्टमरांक पिकअप करपा रावला हांगासर. कळ्ळें? हें पळय तुमकां जाय जाल्यार तो तुमकां नजारा दाखयता. आनी कितले तरी टॅक्सी आसात बाबडे तो रातचे कामां करतात. कळ्ळें न्ही? हे ॲप बेस्ड टॅक्सीचे न्हू, हे इंडिविज्युअल कामां करतात हांगासर. हांव एक इंडिविज्युअल काम करता हांगासर. कळ्ळें तुमकां? इंडिविज्युअल म्हणजे कितें? आमची क्लायंट बेज आसा, आमकां खंयच्यान बुकिंगां मेळटा. हे जे बुकिंगां आमकां मेळटा खंयचेय केन्नाय येता. रातचे 3 जाल्यार 3 येता. रातचे 2 येता. एवरी टायम 24 hours आमी टॅक्सीकार लोकल अवेलेबल आसता हांगासर. आनी तुमकां ॲप बेज जाय? रातचे तुमकां ॲप बेज जाय. मागीर फाल्यां कलंगूट म्हणटा तो लडकी कितें तें फाटल्या दिसांनी व्हायरल जाल्लें लडकी जाय. लडके चाहिए लडके चाहिए म्हणल्यार तुमी कितें हें काडटलेत ताका? ॲपय काडटलेत ताका? लडके चाहिए म्हणल्यार तुमी ॲप सुद्दां काडटलेत ताका? कोणा लडके मेळना जाल्यार सांगा.